अरे एक म्हाका सांग हो टेंडर कोणी घेतला तोच आहे आमका तो हांगा बारीक त्याने कसो टेंडर घेतला तो म्हाका खबर जाय म्युनिसिपालिटी एरिया कोणी घेतला काय हे चमचे आयले त्याचे एजंट आयले आणि गुंड आयले त्याचे कोण आहे ते म्हाका आणि सब उलय नाका कोणा दिला कोण तो टेंडर घेवपी कोण तुम्ही कसे आता ताका लोकांक आणि एका कित्याक गुंडा कित्याक घेवन येतलो तो आपय तेका कोण गेले त्याने सांगून दे हे मनीस माझे म्हणून तेका आपय आणि तुका लेटर दिवन दी ताणे आमका लेटर येयले ऑफिसाचे तेगे नाव दिले मेन्शन केलं दाखय फुल लेटर तेंगेले नाव ऑफिसान आयक सांगताय ऑफिसान जे हा ऑफिसान सगळ्या दुकानाचो रेकॉर्ड हा सगळ्या दुकानाचो रेकॉर्ड हा सगळ्यांची एरिया हा मागीर हे कोण मेजपा आणि ती एरिया मेजून तुम्ही सपोर्ट टेंडर केला म्हाका तें जाय तुम्ही एरिया पळोवन सपोर्ट टेंडर केला आणि तो टेंडर कोण तरी घेतला तीच एरियाचे तुमकां पयशे मेळटले जी म्युनिसिपालिटी कवर करती आता तू एरिया परती मेजता आणि कितें मेजता म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना म्हाका जाय थ्रू चॅनल तुमी न्यू मार्केट पयली एरिया मेजा या तुम्ही सांगा बाबा ह्या लोकांनी अशें अशें दिल्ल्या आमी दिता आम्ही थंय वयता ना ती आमची मिटींग जातली आमची न्यू मार्केट आणि आम्ही मिटींग घेतली लास्ट टाइम ते घेवपाची तुमकां रायटच ना कारण तुमच्याकडे सगळी एरिया हा म्युनिसिपालिटीची एरिया ना त्याच्या खातीर गेले आनी वाडे ऑफिसान पळय आतां ऑर्डर वाडयला कितें ऑर्डर काडली सांगताय रायट आता तू सारको उलयता रायट आता तू म्हणटा कितें एरिया वाडयली म्हणून एरिया वाडयली न्ही आमी एरिया वाडयलेचे दिता तुका पयशे तू आमकां एरिया वाडयले ते रेकॉर्ड हें दिता लिगली म्हूण दिता अरे आयक रे तू म्हाका लिगलायज करता ती ही एरियाची वाडयल्या पळय फाल्यां हो म्युनिसिपालिटी इन्स्पेक्टर येतलो काड म्हणटलो म्हणपा ना मागीर काडपा ना आमी मागीर तुका पयशे कित्याक दिवपाचे सोपो कंत्राटदार मार्केट इन्स्पेक्टरा सयत मडगांवच्या गांधी मार्केटांत दुकानांच्या जाग्याची पळोवणी करून सोपो एकठांय करपाक गेलो पूण दुकानदारांनी न्हयकार दिलो आनी तांकां विरोध केलो ह्या वेळार वाद बरोच वाडलो अतिक्रमण केल्ल्या वाठारा खातीर अतिरिक्त सोपो दिवचे नात अशें गांधी मार्केटाचे अध्यक्ष बाबू आसगांवकर हांणी ह्या वेळार सांगलें तो जो कोण हा पळय कोणे घेतला पळय ते म्हाका खबर ना कोण तो तेणे काही गुंडाक धाडल्या आणि हे मार्केट इन्स्पेक्टर तेजे बरोबर आयले आनी तो म्हणटा खंय आपले लोक म्हणटा तेणे एक तर रिटर्न थंय दिवपाचें आमकां लाखोवपाचें आमी म्युनिसिपालिटीचे भाडेकरू आसात आमकां विचारपाक जाप हा म्युनिसिपालिटी गुंडांक न्ही आनी ते गुंडाक फेस करपाक आमी जाणात कशें करप ते कळ्ळें तुका म्हणून म्हाजें इतलें सांगपाचें आहा की म्युनिसिपालिटीन जे पयशे घेताले ते पयशे आमी दितले ताका आता तेंची समज एरिया वाडल्या आनी कितें वाडल्या तेंच्यांनी सांगचें ती एरिया काडपाक म्युनिसिपालिटी जबाबदार कळ्ळें तुका आनी ते पयशे समज तांकां जाय म्युनिसिपालिटी फुड्यान हात लावपाना खंयचो एन्क्रोचमेंटाक कळ्ळें तुका जे पयशे जे म्युनिसिपालिटी घेताले ते आनी तशेंच ते समज सर्वे करता आनी कितें तेणें न्यू मार्केटूय पयलीं करपाचें आनी मागीर हांगा येवपाचें तेंच्या आनी आमचे भितर कॉम्प्रोमायज जावपाक जाय फाल्यां ते आमकां विचारताले तुमी कशें दिलें काय म्हणून आमकां न्यू मार्केट आनी आमकां एक तर म्युनिसिपालिटीन बसोवपाचें कॉम्प्रोमायज करपाचें आनी फुडें वचपाचें एरिया वाडली म्हणटा ते हांगा मार्केट इन्स्पेक्टर बी उरना हांगा एरिया वाडली म्हणटा पळय आतां हय तो मार्केट इन्स्पेक्टर कितें करता तर एरिया वाजले आला एरिया वाडले आला तो एक्शन कित्याक घेयना मार्केट गांधी मार्केट म्हणल्यार इलिगल मार्केट कितें हर एक मार्केटाचे हर एक दुकानाचे रजिस्टर हा हर एक दुकान लिगली हा ही दुकानां जी आहा ते हायकोर्टांतल्यान पास करून हाडल्या आमी कोणाच्या बापायन दिवना आमकां म्युनिसिपालिटीचे आमचे म्युनिसिपालिटीचे आनी आमचे गांधी मार्केट एसोसिएशनाचे केस हायकोर्टान जाली आनी आमकां हांगा शिफ्ट केल्या जे रोडार बसताले ते रिहॅबिलिट केल्या आनी आमकां एक दुकान सुद्दां हलतलो जाल्यार हांगाच ताणें रिहॅबिलिटेशन दिवपाक जाय खंय मार्केटानूच दुसरे कडनी हांकां कितें खबर आहा हे लोक आयल्यात इलिगली बाबू आसगांवकर आहा ते इलिगली कितें इलिगली कसली इलिगली तांकां समज कापसा तेणें म्हाका एकच म्हाका जाय की हांगा म्युनिसिपालिटी सोपो घेताली म्युनिसिपालिटीन सोपो घेतला त्या प्रमाणे ताणें टोटल केल्या आनी टेंडर काडला आनी तीच एरिया वायज आमी ताका पयशे दितले आतां तेणें कितें दुसरो कायदो केला तेणें पयलीं न्यू मार्केटा भितर घेवपाचें आमी भितर घेवपाचें आनी कॉन्फिडन्सान घेवन उलोवपाचें हें कितें येवप आनी हें लाय तें लाय एक भुरगो कोण हांगा सोपो दिवपाना कोणूच हें सगळें पयलीं जाग्यार पडून दी
आणि म्युन्सिपाल्टी एरिया तेच समज रेट आहा तेणे दिवपाचे. म्युन्सिपाल्टी आमकां कोणाच्या विरोध वचपाचें ना. मालूम कळ्ळें तुका? जी म्युन्सिपाल्टी एरियाक आमी पयलीं दिताले पयशे तेच आमी दितले. ह्या हेजे भितर हांव जाणा सगळे काही पॉलिटिकल कमिशन घेवपाक लागलेले आहात आणि काही पॉलिटिकल आहात ते कमिशन घेवन हे वाडोवपाक सोदतात. ना ते सोड, तू आयलो कसो हांगा, कित्याक आयलो? हे सगळे भितर पॉलिटिशियन आसात, आमी जाणात. हे पयशे कोणा वयता ते पयले आमच्या कडेन प्रूव जावपाक जाय सगळ्यो गोश्टी. चल आता जो सोपो पेयराचो जो टेंडर आहा त्या खंयच्या मनशाक मेळ्ळा तो अजून फोकसाचेर येना. तेणे तो विकला काय या तेणे आनी कोणाक दिला अजून मेळना. आनी हेजेर म्हणटा ती सिरियस एक्शन ह्या म्युन्सिपाल्टीच्या चेअरमॅनान घेवपाक जाय आनी ताका आपूण सांगपाक जाय कोण तो. आनी हें जाय कळनाल आमकां अशें दिसतालें की सगळे पॉलिटिशियन ताजे भितर मिक्स जाल्यात. टेंडर जेन्ना फर्स्ट पार्टी विड्रॉ जाली ताणी सेकंड पार्टीचो बापू एनवायरमेंट आसा ताका दिला म्युन्सिपाल्टीक. दिवपाक जायना तशें, कळ्ळें तुका? आनी तें बेकायदेशीर आहा, इलिगली आहा, हें दिवपाक जायना दुसऱ्याक. आनी ताणें तशें दिलां जाल्यार तें चेअरपर्सनान तेजेर इन्क्वायरी करची आनी हें करचें. ताणें बीड केल्ली, तो सेकंड बिडर आशिल्लो. अशें सो फर्स्ट बिडर विड्रॉ जालो म्हण ताणें ताका दिल्लें आसा. ना तें लिगली येवन दी, कितें आहा तें पळोवन दी आमकां. आनी तो मनीसच येयना न्ही रे. काही गुंडाक धाडले आसता जाता, तो मनीस जावं न्ही मेन कोणाक दिला तें. आनी तेजे मनीस जाल्यार तेणें दाखोवपाचें आनी कितें कशें दिला तें सांगपाक जाय न्ही. कितें रे हे सगळी हे पयले फावट असले सोपो पेयरा वयल्यान पयले फावट असले हें येता. आनी दुसरें तेंच्यांनी बॅच घालो भितर, तेजे मनीस जाला थंय सगळ्या गळ्यांनी ID कार्ड घालपाक जाय तेंचें आपलें. त्या हेजे कोणें दिला ते कॉन्ट्रॅक्टर तो तेजो ऑफिशियल मनीस म्हणून. आनी पुलीस असल्या मनशा बरोबर येता कशें काय म्हणून कांय नासतना प्रूफ सांगलें म्हूण धांवप कोणा फाटल्यान हे कोण आहा हेजे फाटल्यान तो आमकां कळपाक जाय. असोसिएशनाक कॉन्फिडन्साक घेवपा जाय म्हणटा पुलिसांनी हांगा येतना खंयचे येता तुमचे असोसिएशन आमच्या असोसिएशनाक घेवपाक जाय न्ही. कॉन्फिडन्सान बाबा आज येता आमी अशें हा अशें सांगपाक आमकां कित्याक उलोवपाक लायतात तुमी? लॉ एंड ऑर्डर लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम करपाक पळयता ती आमी तेजे बद्दल तेंच्यांनी पयलीं आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें वचपाक जाय. मार्केट म्हणटा तशें आसता एसोसिएशन, म्युन्सिपाल्टी म्हणटी तशी आसता. आमी म्युन्सिपाल्टीचे टेनंट, म्युन्सिपाल्टीन आमकां विचारपा जाता, म्युन्सिपाल्टीन केन्नाय आमकां आपोवपा जाता, डिस्कस करपा जाता. कोणी गुंडाक धाडटा आनी तुमी आमकां पळय म्हणटात हें कितें? हेजेर सारकी चर्चा जावपा जाय, डिस्कस जावपा जाय. नाल्यार हेजे भितर हांव काडटलो पॉलिटिशियनाचें नांव मागीर आनी कितें आहा तें भायर काडटलो सगळ्यांचें. खंय कमिशन आनी खंय पावतात रिगार्डींग ते सोंप्या बरोबर आसा म्हणून ते रेट कितें आसा हें करपाचें ते वाडयला पळय तेंचें करपाचें सांगपाचें म्हणून अशें. आनी कांय काडपा अशें ना, पण तें समजोवपाचें कोणाक 1 मिटर मायज आसा तेंकां तो रेट लावपाचो म्हणून. हांव कितें 1 स्क्वेअर मिटर 10 रुपया कितें म्हणटा माहीत कसो जालो कांय जावना ना. समज अशें भायर बी अशें लायला न्हू अशें त्या सायडीन म्हणजे पळय सांगलें माहीत जालें जाल्यार तुमी मार्केट इन्स्पेक्टर ना आसा तेच हें करता येयल्ले आमी अशें सांगपाक कोण काडपा अशें तेंकां सांगपा अशें बरो न्हू. दोनी मार्केट हांगा आनी वयर दोनी मार्केट वयतले आमी पयलीं हांगा स्टार्ट केलें सांगलां आमी हांगासून आमी वयर वचपाचें. न्यू मार्केट तो वयतले तेंकां सांगताले दोनी एकट्या कडेन टार्गेट अशें न्हू, दोनी कडेन वयतले. न्यू मार्केट वचपा आसा पळय हांगा सांगून थंय वचपा आसा इतकेंच आनी कांय ना हो इशू. No, we have the record of this. All the detail is there in the municipality. And to verify whether it is actually some payment or non-payment of the SOPO is paying or not. That's why a team was deputed. Verify the payment slips. And also the area of the occupation also. Area of the तुमचं मार्केट इन्स्पेक्टर डेप्युटी असतं मी तरी असतात deputy. तरी असताना वाढली म्हणता तुम्ही. I have deputed. It is in his submission that contractor some area also that. That's why we deputed the team. The tender was allotted to the contractor on the basis of the earlier yearly. Yes, same. दोन्ही मार्केटान जातले वयले आनी सकयले जातले. As per the law जातले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.